वेलकम टू अ डे इन द लाईफ ऑफ ब्रँड मॅग्निटो. हांगा आतां म्हज्या माथ्यावेरें कोंबयला कांय फॉलोवर्स उडयले आनी घालें गुत्तुना. हांगा आसा म्हजे भयणीचें बॅग, ताचे भितर हांवें ओल चेपल्या आनी हांगा आनी एक तांबडें हँड बॅग, ताचे भितर हांवें निचे उशें चेपलां. आतां विशय घालें की म्हळ्यार दोनी बॅगांचे म्हाका फुली सावंड रेकॉर्ड करून घाल्लें. 7-8 पटी शिमिटर उडोवन एक पटी मातयेंत उडयतानांत मम्मी पुरपुरोंक लागली. कांय जायना मम्मी म्हूण सांगून 2 पटी उडयलें. पळोवंक गेल्यार झिप्पाचो एक कुटको सोडला आनी म्हाका बॅग दिना म्हणली. दिनांतलो ना म्हजें काम जालें आनी हेवटी मागीर पळया. ताच्या मागीर संजय राव आनी डाडा आग्रे म्हणले आडे गेल्या. सुरगामका पेट्यांनी स्वागत केलो. सायडीन वांदुरी आहले एक्स्ट्रा सपोर्टाक. आमच्या शरल बाईसो एक डायलॉग रेकॉर्ड करून घाल्लो. एक डायलॉग ने बेश्टें स्टुडियो वचून रेकॉर्ड करचें की हांगाच करया म्हूण सांगून तांच्यात बरोला मुखार बसून रेकॉर्ड केलो. आनी कालें की म्हळ्यार बरोला मुखार बसून रेकॉर्ड केल्ले आनी बरोला उदक सोडूंक की पुरो. इतल्यार आमच्या फिल्माचें पुरा फोली सावंड्स आनी वॉयस ओवर रेकॉर्डिंग हांगासर संपता. लगेच 200 वयर न्ही इल्ले उणें 200 जागी फोली सावंड्स रेकॉर्ड केले. अशें पुरो जावन हांव वाचून वचून घरा आयलो. मागीर खाली रेडी जालें. तितल्यार काणी कबा थँक्यू फॉर वॉचिंग. देव बरें करूं.